आम्ही आयज आसा हांगा आकार प्रियोळ ह्या गांवांत गौरेश गावडे आमचो शेतकार रेव्होल्युशनरी शेतकार तेणे हांगा आपलो मळो रोयल्लो आसा आनी फुल्ल ऑर्गेनीक तेणे रोयल्लो आसा. तेजे कडेन आमी या थोड्याच वेळान तो काम चालू आसा तेजें आनी तो पर्यंत तुमी हें पळोवन घे. हांगा सामकें सुंदर अशें तेणे सामकें आपलो मळो केल्लो आसा. हांगा दोंगरार घेवन सगळे तेंचे फॅमिली फ्रेंड्स सगळ्यांक घेवन तेंच्यांनी मळो केल्लो. तशेंच आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे जेन्ना हांगा रोयताले तेन्ना सगळे जाण तेंच्यांनी मेळोन हे हेल्प करून एकामेकाक केल्लो आसा. जसो पयलीं सिस्टम आशिल्ली तीच सिस्टम फॉलो करून आयज आमी हांगा मळो रोयल्लो आसा आनी तो आयज सामको भरून फुल्लेलो आसा. तुमकां तेंचेच कडेन जाणून घेवया कशी तेंची खोप आसता पळय सारकी पयलींची. ही खोप तेंची हांगा ते बसोन आतां हांगा राखता ते लागून ही खोप बांदता. मागीर तेंची आई सकयल काम करता, सामकी सकयल आसा. तुळशी लायल्ल्यो आसा, वेगवेगळी हे लायल्ले आसा, पातोळ्यो लायल्ले आसा, मागीर बनाना लायल्ले आसा, तवशीं सगळे तरेचे तेंच्यांनी मळ्यान हांगा घातलेले आसा. जे जे तेंका जिन्नस लागता ते हे तेंच्यांनी आमकां लागून काडून दवरले आत्तां. तशेंच हांगा बारीकसो धग घातलेलो आसा तेंच्यांनी. एक पावसान थंडी खूब आसा हांगा सारकें फुल्ली नेचर म्हणटा तो एन्जॉय करता. आमचो कश्टकरी समाज हांगा जो प्रियोळ वाठारांत जावं सारकें आमी जे आदिवासी हे आसा थंय रावता सगळे लोक थंय तुमकां कश्टकरी समाज असो काम करतना मेळटलो. हे गंजणाची हे मागीर आमी तेजेच कडेन जाणून घेवया. आमचे कडेन गौरेश गावडे बाब आसा आनी तशेंच आमचो सिद्धेश आसा. दोगांय मळेकार आनी आयज रेव्होल्युशनरी मळेकार जाल्ले आसा ते. कित्याक ते आयज कॅमिकल यूज करनासतना आमचे ऑर्गेनीक वेन ते आयज आमचे जे भुरगे नवे तरणाटे आसा तेंचे कडेन एक बरें एग्जाम्पल सेट केल्ले आसा तेंच्यांनी. येदो व्हडलो मळो ऑर्गेनीक वेन तेंच्यांनी केल्लो आसा. आनी आमचो सिद्धू तसोच गौरेश गावडे हेका तुमी पळयता आसतले सदांच. आमच्यो ज्यो प्रेस नोट बी येता त्यो चडश्यो आमचो गौरेश गावडे करता मराठीन कोंकणीन ज्यो येता त्यो. आनी त्यो आमी इजी पडटा जेन्ना आमी त्यो धाडटा तेन्ना. गौरेश बाब सांग तुजो एक्सपिरियन्स सांग. आनी तुजो बाबा सगळी आतां फॅमिली धाकटे भुरगो जो तुजो पुतोणो आसा धाकटो तोवूय आयज हांगा भोंवता आनी फुडले पिळगे कडेनूय हे बरे तरेन तुमी व्हरता आयज मळें जें करता. आनी एक तुमी हे पयलींचें सगळें सांबाळून दवरलेलें आसा. ते बाबतीन तुजी 2 उतरां सांगची आनी केन्नाच्यान तुमी स्टार्ट केलें आनी कितकी वर्सां जालीं तेवूय सांगचें. सगळ्यांक नमस्कार. हांव गौरेश गावडे. सद्या आमी आतां आकारा आसा आनी हो तुमी आतां दोंगर पळयता तो आतां जवळ जवळ 70 वर्सां जाले आमी आतां हो कसयता ही जमीन. पयलो आमगेले आजे बी हांगासर नाशणो रोयतालो सगळ्याक. तुमकां सामको असो पळयता बेळ दिश्टी पडटलो सारको. पयलो नाशणे रोयताले तेजे नंतर मागीर पापान म्हागेले ते अशें काराती घोसाळीं तवशीं बी अशें हेंचो मळो तयार केलो. आतां हांगा तुमी पळोवंक शकता हें सगळें आतां ऑर्गेनीक म्हणटा तशें. म्हणजे आमी आतां सारें म्हणटा तें यूज करिना. वर्मी कंपोस्ट जावं शेणखत मागीर आनी कितें नुस्त्याचें हें सगळें यूज करूनच आमी हो आतां मळो हें करता. कारण आतां खूब गरज आसा हे जें आमी जें कितें शेत तयार करता तितून कॅमिकल यूज करूं जायना कशेंच. तें खूब हार्मफूल आहा. त्या खातीर आतां आमी चडशें लक्ष आतां हेजेरूच दिल्लें आसा सेंद्रीय खत म्हणटा तशें ऑर्गेनीक. कारण आतां ते कॅमिकलाचे आनी खुबशे वेगवेगळे तरेचे दुयेंसां तयार जाता. नाना तरेचे हें जाता दुयेंसां जाता. त्या खातीर आतां आमी चडशे आतां ऑर्गेनिकाचे आमगे प्रयोग चालूच आसा. आमच्या वांगडा आतां दिनेश बीन आसता तेगे वर्मी कंपोस्टूय आमी यूज करता. तेजे वेगवेगळे प्रयोग आमी चालूच आसा. जेणे करून मागीर हेजे फुडेंय बी आमी बाकीचे शेतकार जे आहा तिंकां आमी मुखार घेवन वयतले. आतां आमी तुमी पळोवपाक शकतले हांगासर आमी तवशिणे रोयल्ले आसा, तेवटे मुळो आसा, मागीर हे मके रोयल्ले आहा. मोके म्हणलें बरें केलें तुवें. मोके रोयल्या. मोके रोवपाचें कारण सांगा तुमी कितें आसता तें. मोके म्हणल्यार आतां चवथी कडेनूय ताका खूब डिमांड आसता हेका लावपाक. मागीर इजिली हांगासर अशें जाता तें. म्हणजे ताका डिमांडूय चड आहा आतां त्या खातीर. आनी हे बेड्स तुमी सगळ्यांनी मेळोन केले. जे रेव्होल्युशनरी भुरगे आशिल्ले ते तुमच्या वांगडा मेळोन करताले तुमच्या फॅमिली वांगडा. पयलो आमी फाटले फावट व्हिडिओ तो ते सगळे रेव्होल्युशनरी आमगेले पिळवयचे सगळे वाघ येयल्ले हांगासर सगळे बरे तरेन तेंच्यान खूब आदार केल्लो आसा. अशेंच तरेन आमी एक फॅमिली कशी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची तयार जाल्ली आसा. जेणे प्रत्येक आदार आपणालो एक वांटो कसो हेका दिता. तर आमी फुडें पळोवया हांगासर कशें कशें हें केलें तें.
सिद्धू सिद्धू हांगा तुमी पळोवंक शकता हांगा कणगां आमी खुट्यावयली कणगां रोयल्लीं आसा जी आमकां दिवाळे बी मागीर ते यूज करता मागीर. आणि चवथीचो आतां पुरमेत जातलो पळय तेका लागून कितें केलां तुमी म्हणल्यार जो आतां चवथीक आमी बाजार बाजार भरतलो जावं आमची माटोळी तेका लागून बरोबर बरोबर त्या ती तवशीं मागीर सगळे वालांची भाजी बी भरपूर डिमांड आसता. चवथी बी भरपूर डिमांड आसता सट करून मेळना मागीर 5 तरां भाजी आसता 11 तरेच्यो भाजी आसता. आणि हे सगळे काराच्यो त्यो काटे कणगां मागीर ते वाल रोयल्ले आसा. सुंदर असं मळो तुम्ही पळयता आणि हे हे पळोवपाक हे गोंय पळोवपाक लागून सारखे आमचे जे सिटीनी लोक रावता जावं भायर जे व्हडले व्हडले हितून मेट्रोपॉलिटन सिटीज रावता ते सामके आतुरलेले आसता. आणि हे गोंय हे रियल गोंय खंय तरी आमी दाखोवंक जाय. गोंय म्हणल्यार फक्त बिचीस आणि पार्टी हे न्ही. गोंय म्हणल्यार हे रियल गोंय आमचे जे नेचरान नटलेलें आसा तें गोंय सांबाळपा लागून आयज कश्टकरी समाज जो आसा आमचो तो खंय तरी फुडें सरला फुडें हें करता. आणि आयज बरें दिसता पळोवन एक आमी ड्रीम पळयल्ली की जें गोंय आसतलें तें फुल्ली ऑर्गेनीक स्टेट जातलें म्हणून आमी आमच्या पर्यंत जाता तशें आयज प्रयत्न करता. आमचे जे भुरगे आसा तेंचे आमी तकलेन घातलेले आसा आणि तेंच्यांनी येदो व्हडलो मळो हो तयार केल्लो आसा ऑर्गेनीक वेन आणि ऑर्गेनिकली तेणें हें ग्रो केल्लें आसा आणि हें सामकें पॉसिबल आसा. आयज तुमी जर पळयता जाल्यार तुमी नोट करूंक शकता की हे मिनिस्टर आसा ते ह्यो ज्यो युरियाच्यो पिशव्यो दिता लोकांक हे आणि ऑर्गेनीक स्टेट करतले म्हणून आमचो जो बाबू कवळेकर आसा तो सांगता ऑर्गेनीक स्टेट करतले म्हणून. आणि जेन्ना युरियाची पिशव्यो तो स्वताक वाडटा हितूनच्यान ऑर्गेनीक कशें जातलें. ऑर्गेनीक इजिली पॉसिबल आसा. सो गौरेश गावडे आसा दिनेश गावडे आसा सिद्धू आमच्या वांगडा आसा कितकेशे आयज माड्डोळत वाठारांचे आमचे कितकेशे भुरगे आयज मळ्यांनी ऑर्गेनीक हितून रोयता आमची भाजी. आणि फुडें आनी चड जाण जावन जावया. हो सत्री हाड तूं कितें नाका कशे बेड्स केल्या पळय तेंच्यांनी बेड्स केले आणि हेचो जागेचो पुरेपूर म्हणटा तो वापर केला. आतां मदीं तुमी पळोवंक शकता ह्या वालां मदीं आतां मदीं मदीं हें लायला मके लायिल्ले आसा. इंटिग्रेटेड फार्मींग म्हणटा ते म्हणजे तेजेर मातशें म्हाका आतां तेणें नांव घेतलें इंटिग्रेटेड फार्मींग. हेजेर जर 2 उतरां सांगतले जाल्यार जे मुखाल्ली पिळगी आसा जे यूथ फार्मिंगान येवपाक सोदता तांकां खंय तरी बरें पडटलें. ते खंय तरी एक ऑपॉर्च्युनिटी घेतलें आनी एनकरेज जावन तुमकां मोटिवेट जावन फुडें येवपाक शकता. दिनेश आसा दिनेश खूब कडेन वयता थंय प्रमोट करता ऑर्गेनीक फार्मिंगाचें. तेजी स्वताचे जे मॅन्युअर आसा तो दिता सवाय भितर दिता. आणि तशेंच गौरेशा फाटल्यान दिनेशाचो हात व्हडलो आसा भितर. दिनेश आसतलो दिनेश केरकर सदांच तो हांगाच आसता. दिनेशाचो हात खूब व्हडलो आसा भितर गौरेशाचो हें करपाक मोटिवेट करपा लागून. गौरेशू तितकोच हें भुरगो तेजे बरोबर आमचो नितेश बोरकर आसा जेणें ऑर्गेनीक वेन येल्लो वॉटरमेलन काडलेलें. मागीर फाटल्या दिसांनी तेणें सक्सेसफुली स्ट्रॉबेरी काडलेली ऑर्गेनीक. आणि आयज आमी हांगा हें मळ्यान हे सगळे भुरगे आमचे आयज फार्मींग एक्टिविटीजान सामके हे जाल्ले आसा जेणे करून लोकांक फुडली पिळगी येतली तेंचे कडेन बरे तरेन शिकवण पावचें आणि तेंच्यांनी ऑर्गेनीक करचें म्हणून. तसोच हांव एक नांव विसरलो आश्वेक घाटवाल तेणें झेंडूची फुलां हें केल्ली. मागीर आमचो पेडणेचे भाव आशिल्ले थोडे तेंच्यांनी झेंडूची फुलां हें केल्ली. अशें करून ते आयज सगळे वांगडा मेळोन आमचे शेतकार हे चलयता. आमचे शेतकार इनिशिएटीव रेव्होल्युशनरी गोवन्साची इनिशिएटीव जी ते फुडें व्हरता आणि सामके फूल हितून गव्हर्मेंटा पेक्षा कितकेशे पटीन ते बरें हें करता भुरग्यांक. आणि हे खूब सरकारानूय हेजेर दाखल घेवची आणि आमचे जे ऑर्गेनीक स्टेट करपाक सोदता आमी तेजेरूय आमी ह्या भुरग्यां कडल्यान हें घेवचें. आणि तेंचे जाणटे आसा तेंचे कडल्यान घेवचें. कित्याक हे युरिया येयला ते आतां खंय तरी येयला आणि हितूनच्यान युरियाच्यान आमचें खंय तरी शेत काबार जायत आसा. कित्याक युरिया जितकी घालतली तितकी जमीन पिड्ड्यार जातली आणि जितके आमी ऑर्गेनिका कडेन वळटले तितकी आमची जमीन बरे तरेन सुपीक उरतली आणि बरें पीक काडपाक शकतले तेजेर. इंटिग्रेटेड फार्मिंगाचेर तुजे कडेन जाणून घेवपाक जाता गौरेश बाब.
इंटिग्रेटेड फार्मिंग खूप फावटी तुम्ही ऐकला, नितेशू उलयता, दिनेशू उलयता, आणि तुम्ही खूप कडेन म्हाकाय खूप कमी नॉलेज आहा भितर. बरोबर, इंटिग्रेटेड फार्मिंग खूप गरजेचें आहा. आतां तुमी पळयत जाल्यार जर एक पिकान जर आमकां लुकसाण जालें जावं कितें जालें जाल्यार तेजे भितर जे आनी दुसरें क्रॉप मिक्स म्हणून रोयता जाल्यार तेजेर आमी सर्वायव जावंक शकता. अशे तरेन हें इंटिग्रेटेड आहा, म्हणजे एकामेकाचेर हें अवलंबून म्हणटा तशें आसा, आनी एकामेकाचे हेचेर रावनूच हें आमचें चड प्रोडक्शन आमी घेवंक शकता. असो जो एक आमचो इनिशिएटीव आहा, जो नितेश बोरकार आमचो खुबशे हितून लक्ष घालता आनी आमकां वेगवेगळे तरेन आमकां तो मार्गदर्शन करीत आसता. मुद्दाम स्पेशल तो विजीट दीत आसता केन्ना केन्ना. शहरी भागातल्या लोकांक हेचो बेस्ट एक्झाम्पल दिवचें म्हणल्यार तुमी जो म्युच्युअल फंड करता आणि शेअर्स हेचे भितर जो डिफरन्स आसा ते इंटिग्रेटेड फार्मिंग म्हणल्यार तुवें सारको सिस्टमॅटिकली तुवें रोवप भितर. म्हणल्यार हांगा जर लॉस जालें जाल्यार हांगा प्रॉफिट जातले तुवें, मदीं तेंच्यानी मोके घातलेले आसा आनी ही वेल चडयल्ली आसा. तशें करून ते इंटिग्रेटेड फार्मिंग म्हणटा. म्हणल्यार एक जर क्रॉप तुजो लॉस जालो जाल्यार खंय तरी दुसरो मोके जे रोयल्ले आसा ते खंय तरी ग्रो जातले. म्युच्युअल फंड आनी डायरेक्ट शेअर इन्व्हेस्टमेंट हेजेर शहरी भागाचे भुरगे आसता तांकां हांव सांगपाक वता की सेम तरेन ते चलता इंटिग्रेटेड फार्मिंग. आणि झिरो बजेट फार्मिंग जे मनोज सदांच म्हणटा, जे झिरो बजेट फार्मिंग म्हणल्यार हांगचे मॅन्युअर हांगाच जावप, तेजेरूय आमी जाणून घेवया कितें आसतलें काय म्हणून फुडें कितें झिरो बजेट फार्मिंग तेंचो कसो हें आसतलो तो. म्हणल्यार ते तरेन ते कशें काम करता, म्हणल्यार मॅन्युअर ते कशें करता आयज ते गौरीश बाब. आतां झिरो बजेट म्हणल्यार कितें, म्हणजे कांयच इन्वेस्ट चड करिनासतना कशें हें करप, प्रोडक्शन कशें घेवप, तेजेर तो एक कॉन्सेप्ट आहा तो. म्हणजे आमकां आतां अवेलेबल इजिली आहा पळय, गोरवांचें शेण जावं अशें उडयता तें कलेक्ट करप, तें यूज करप, ते पासून शेण खत तयार करप आनी तें पळय हें सगळें तेजे पिकावळ तयार करप. म्हणजे आनी चड कांय खर्च म्हणटा तो ताका कांय येना. हांगासर कितें आहा तेजोच हें करप आनी कंपोस्ट तयार करप. फॉर एक्झाम्पल पानां जर पडलेली आसा तेजी कंपोस्ट तयार करप, जावं कितें कितें मॅन्युअर जशें गौरीशान म्हणलें की गायचें शेण आसा तें खूब उपयोगी, गायचें मूत आसा तें खूब उपयोगी आमकां, तें आमी यूज करून युरीन घेवन सगळें तें शेत आमी तयार करतात. ताका लागून नुस्त्याची सुद्दां जाय जाल्यार खवळां जावं नुस्तें जे बारीक बारीक जे वेस्ट आसता नुस्तें तें आमी यूज करूंक शकता. नुस्तें कमी प्रमाणान यूज जाता हे सायडीन, कित्याक आमी हे भाजी शिवराकान जावं जेन्ना सोमार ब्रेस्तार आसता तेन्ना आमी यूज करता, म्हणून हे सायडीन नुस्तें कमी प्रमाणान यूज करता. पूण जेका जाय तेका नुस्तें यूज करूंक जाता हितून. फुडलें रोजा इंटिग्रेटेड रोयला तुझे जो हांगा अशें हेजेर हितून हांगा तेणे तवशी घातल्या तेजे बरोबर रोजांय घातलेले आसा, तेवूय एक इंटिग्रेटेड रोय. चिबडाची वेली ऑलमोस्ट सेम दिसता दोनूय. भेंडे बी रोयल्ले आसा, कसली वेरायटी लोकल गावठी भेंडे 700 रांचे भेंडे, जेका सामको डिमांड आसा हांगा, लोक सारखे सोदता ते. खूब कमी मेळटा, हे वाठारान येयल्यारूच तुमकां मेळटले, जावं काणकोण सारखे सांग्यार सारखे थंय गेल्यार मेळटले. हे 700 रांचे शेरे. तशेंच आमचे कुडका थंय 900 रांचे भेंडे आसता, तेवूय तुमी हें करपाक शकता. हेज्यो बी आमी सांबाळून दवरूंक जाय, कित्याक ह्यो खंय तरी एक्सटिंक्ट जावपाक पावल्या. लोक खूब जाण रोयना आनी आयज हायब्रीड शेता कडेन वयता जावं हायब्रीड बियां कडेन वयता, आनी हे खंय तरी आमचे जे एक हें आशिल्लें सारकें, म्हणल्यार आमी तें कितें म्हणटा की आमचे वावरता ही मायभूंय जी आसा तेका लागून आमी वावरता. आयज गोंय जे एकठांय जाल्यार रेव्होल्युशनरी कॉमन्साचें नांवान, ते मातयेक लागून स्टार्ट आमी एंटरप्रेनर तयार करतले म्हणून केल्ले, मागीर फार्मिंगान आमी देंवले आनी आयज सक्सेस तो पळोवपाक शकता तुमी. कितके जाण भुरगे आयज एंटरप्रेनर जाल्ले आसा आनी कितकेशे भुरगे आयज आमचे फार्मिंगान देंवल्ले आसा. आनी गौरीश गावडे, दिनेश गावडे, नितेशा सारखे आयज भुरगे तांकां एक रोल मॉडेल जाल्ले आसा आनी बिनदास ते सारके सगळे आपले सिक्रेट आसा ते पयलीं लिपोवन दवरताले. पयलीं लोक, पयलींचे जे फार्मर आशिल्ले जावं कोण सारके करोडपती फार्मर आसा हांव ते म्हणटा, थोडेच जाण आसा ते लिपोवन दवरताले. आयज आमचे भुरगे बिनदास हे सगळे लोकां कडेन पावयता, जेणे करून आनी भुरगे आनी फुडें सरचे, आनी भुरगे गव्हर्मेंट जॉबाचेर रावचे न्ही, आनी भुरग्यांचो एक हे पॉलिटिशनांनी यूज करचे न्ही. आमी फुडें जाणून घेवया आमी कितें.
बाबा यो हे तवशे यो कनिश यो तुम्ही एका पळयता हे चायल्डहूड आमी जगलेले पयलीं आणि आयज आमचे कितकेशे लोक आपलो गांव सोडून पयस गेल्ले आसा शहरा कडेन वळिल्ले आसा आणि हे चायल्डहूड खंय तरी मिस जाता हे मातयेन जेन्ना आमी मिसळून काम करतले तेन्नाच खंय तरी मोग उरतलो गोंयचे लागून मोग उरतलो आणि हांव शुअर सांगपाक शकता हो भुरगो खंय तरी व्हडलो जाता तेन्ना आपली मातयेचेर तेजो इतको मोग आसतलो की हे मातये वांगडाच तो रावपाक सोदतलो तेजें नांव कनिष्क गावडे म्हाका शेतला मजा येता म्हाका घोसाळी तेंच्यांनी कशी हे केल्या पळय तुम्ही मुद्दाम ती आतां वाडलेली आसा भितर घोसाळी शेवण्या लागून हे केल्या तुम्ही हे घोसाळ्याचे ना, ना. पळयता माटो ते आतां शेवणी चोचयता येवन म्हणून आमी तेंकां आतां प्लास्टीकचे हे पळय कवर घातला आमी जेणे करून शेवणी येवन हांगा तो चोचोवपाक ना सत्तरी येदर मातशी मोबायल काय मला काढूत ना ते वयर हांगा ते आता काडपाच्यो आता हे 2-3 दीस रावचें पडटलें कारातेचे बाग आसा ही हांगा आणि कारातेत सगळे जाणा आमी कित्याक लागून आमी यूज जाता ते काराते जे डायबिटीज पेशंट आसता खूप जाणां जाणट्यांक डायबिटीज आसता जावं आयज डायबिटीसाचे वन ऑफ द हायेस्ट आमी आसा जे इंडिया आसा ती डायबिटीसान खुबशे अरावंड 30 to 40% लोक डायबिटीसाचे शिकार जाल्ले आसा आनी तांकां लागून ही कारायती सामकी उपयोगी आणि ती खूप बरे तरेन आयज खूप वेगवेगळे तेजे करपाक जाता भाजी करता कोण तेजी भाजून खाता पूण ही सामकी बरी हितून आनी कारायत्याकूय डिमांड तसोच खूप आसा ते आमी आमच्या भारतांत गौरेशान लायल्ली आसा गौरेश इतको मळो तुमचो बागायचो कारायत्याचो आणि अशे वेगवेगळे सेपरेट सदांच तरी जाल्यार सारखे हे जाता न्ही बरोबर बरोबर ती आई नोंदणी काडटले एक खंय तरी हेल्दी लायफस्टायला कडेन आमी वळटा हांगा आणि हे हेल्दी लायफस्टायल आमचे राखून दवरले जशें जाणट्यांनी आमकां दिल्लें आमच्या जाणट्यांनी आमकां हेच शिकयल्लें की तुमी पिकोवन खाया सगळे दोंगर तुमचे आसा सगळे भात तुमचे आसा पूण हेजेर आयज खंय तरी अतिक्रमण जाल्लें आसा खंय तरी आनी गव्हर्मेंटाकूय सांगपाक सोदता की जो पर्यंत हे आमी मुळान आमी वचना जे आमचे मूळ आसा ते आमी वचना तो पर्यंत डेव्हलपमेंट जावचें ना तुम्ही कितकोय डेव्हलपमेंट करा जो कॉन्क्रिटायज डेव्हलपमेंट आसा तो कितकोय करा पूण आयज आमी हे खंय तरी विसरले जाल्यार आमी फुडें कशेंच पावचे ना आयज जर तुमकां टुरिजम करपाक जाय जाल्यार हेच आमचे दाखोवंक शकता हेच आमचो ट्रेजर म्हणून दाखोवंक जाता कितकेशे टुरिस्ट हेजे कडेन वळटा आयज जे नॅचरल फार्मींग आसा तेजे कडेन वळटा जावं रियल गोवा रियल लायफस्टायल पळोवपाक जाय तांकां खूब कडेन नेचरा वांगडा मेळोंक सोदता ते भितर हे जर आमी दाखयलें जाल्यार टुरिजमांनी खूप जाण जे गांवगिरे वाठार आसा थंय टुरिजमान आमी खूप असो इम्प्रुवमेंट करपाक सोदता ना की फक्त बिचीस आनी तुमचे नाका ते डेव्हलपमेंट व्हडले पूल जे आमकां आयज काबार करून उडयता व्हडले बिल्डिंग्स पळोवपाचे ना आमी नॅचरली जर गेले आमी आयज सैमाकूच घेवन जर वांगडा चल्ले जाल्यार खूप व्हडली ऑपॉर्च्युनिटी आसा भितर आनी हे परत एकदां आमच्या भुरग्यांनी जावं बाकीचे खंयचे फार्मर आसा तेंच्यांनी जागोवन दवरलेले आसा ते
ही आई तुम्ही पळयता तेजी वाल सांगा ना काय रे वाल हे बघ. हा बाबा सांग आई हा गणेशाची आई पळयता तुम्ही हांगा ती नंदी काडटा सगळी फूल फॅमिली तेंची हांगा आसा सगळे मळ्यान ते काम करता पयलीं जे पावसान तेंकां सांबाळपाचें आनी आतां नंदी काडपाचें ते काम करता ही वाल परत एकदा ऑर्गेनीक वाल गौरेश आनी वाल हळू वाडटा आमी दोन खावन पळोवया बारीक गौरेशाच्या परमिशनान काडटा हांव ना म्हणपाक नको अशीच डायरेक्ट तोडू मरे हेजेर केमिकल ना आनी हांव सांगपाक सोदतां की आमचे जे विवर्स आसा जावं कोणूय आमचे पळयता आमच्या माध्यमाचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या माध्यमाचे पळयता जाल्यार सांगूंक सोदता जर केमिकल मारलेलो आसा जाल्यार ते फार्मराक विचारान तांकां प्रेरीत करा तांकां मोटिवेट करा केमिकल सोडून तुमी नॅचरल फार्मिंगा कडेन वळा म्हणून जेणे करून तुमी केन्ना अशें फार्मान गेले जाल्यार डायरेक्ट तोडले आनी खावंक शकता अशें आनी टेस्ट सामको वेगळो आसता हेजो नॅचरल फार्मिंगाचो जो टेस्ट आसता तो सारको वेगळो आसता ऑर्गेनीक म्हणटा आमी ताका ऑर्गेनीक स्टेट करपाचें उलयता हे खूब जाणां पूण अजून पर्यंत तेंचे कांयच प्रयत्न ना पूण आमचो बारीकसो प्रयत्न आसा ऑर्गेनीक स्टेटी कडेन व्हरपाक आमचो जर गव्हर्मेंट फुडें येयलो जाल्यार आमी 100% ऑर्गेनीक फार्मिंग करतले आनी हे आमी फुडले 3 वर्सान करून दाखयतले हे शुअर आसा आयज हांगा खूब जाण सांगता आमी अशें मळ्यांनी काम करताले इतके करताले पूण शेतकारा लागून खंय वावरतना कोणूच दिसना खूब जाण सांगता आमी शेतकार सगळे जाण शेतकार म्हण लायता राणे सुद्दां शेतकार म्हण लायता पूण खंय शेत करतालो कितें करतालो कोण जाणा कितें लिपोवपा लागून शेत करतालो तेवूय लोक जाणा आतां जायो हात दुखले रे ना हा कोणीच मेळना मोर काय मुंगस मेळा म्हाका मग असं म्हणून इतके वयर हय उबे रावता ते फोडल्या मरे भरलेले वाल सारखे हय. सगळे ती पळय पानां तोडल्या पळय एक दिसूच मुंगस सापडलेले म्हाका 3 दीस ती तोडयता आणि आम्ही माड्डोळा आसा आणि माड्डोळा जायो म्हणल्यार सारखे फेमस माड्डोळच्यो जायो वेगळेच वासाच्यो माड्डोळच्यो जायो म्हाळशेक आवडटा माड्डोळच्यो जायो सगळे देवांक आवडटा आनी माड्डोळच्यो जायो हेंकां मान व्हडलो म्हाळशे कडेन मान व्हडलो म्हाळशे देवळी आसा जी माड्डोळची आसा तिजे कडेन तिजो मान व्हडलो आनी लोक मुद्दम येता म्हणून गौरेशानूय हांगा जायो घातलेल्यो आसा जायो फुलता तेज्यो जायाचे कळे ते सगळे घेवन रावता ते देवीकूय पयलीं वयता जायो आनी लोकांकूय खूब आवडटा जायांची पुजा जाता माड्डोळाक तेन्नाय ह्यो खुबश्यो जायो आसा ते आमचे शेतकार भाव आसा ह्या वाठारांतले ते देवीक व्हरून ते अर्पीत करता जायो म्हणून खंयच्याय फार्मान चल हे सायडीच्या जे माड्डोळ प्रियो वाठारांत खंयच्याय हितून चल थंय तुमकां जायो लागलेल्यो आसतल्यो कित्याक हो मान ते पयलीं देवीक दिता आनी हे देवीक लागून मान तेंच्यांनी तसो दवरलेलो आसा नेचराक हार्म करनासतना डेव्हलपमेंट म्हणटा तो हो नेचराक हार्म करून डेव्हलपमेंट करता तुमी करता आणि नेचरा वांगडा डेव्हलपमेंट म्हणटा तो हो सदां हांवें दाखयली तुमकां तेंची जी खोप आसा तितून ते सगळे रावता हांगा नॅचरली ते लायफ जगता सगळे हांगा ती खूब मुद्दम दाखोवची हांगा पावून जे सूख मेळटा ते खंयच्याच व्हडल्या बंगल्यान मेळचेना जावं खंयच्याच व्हडल्या राजवाड्यान मेळचेना हें सूख हांगा मेळटा आनी जेन्ना हांव हांगा भितर सरलो हांव 5 मिनटां लागून येयल्लो फक्त आमचे दुसरे कडेन आयज आमी जो इनिशिएटीव केल्लो आमचे फेलिसिट करपाचे म्हणल्यार एक टोकन ऑफ एप्रिशिएशन दिवपाचें आमचे पोलीस आनी ज्यो नर्सीस डॉक्टर आसा तेंकां आनी हांगच्यान वाटेर वतना आमी वयर वचून या म्हणलें तेन्ना आमकां हांगा पावले आनी हें सूख जें मेळटा तें खंयच मेळचेना हें सामकें हांवें तुमकां बरोवन दिता आनी सुशेगाद सारकें बसून हांगा सगळो मळो जो पळोवपाक मेळटा तो एक वेगळो हें आसा तो शब्दान सांगपा असो दिसना
तांकां शब्द सामके कमी पडटले सुशेगाद बसपाचे हांगा शेकोटी पेटयल्ली आसा खंय तरी आमी हे पे करून वयता म्हणल्यार आयज जे सिटीनी रावता ते खंय तरी पे करून वयता हे पळोवपा लागून हे गंजणाचे हांगा लायिल्ले आसा तेंच्यांनी जे गंजण चावेन मिसळून जर आमी पिले जाल्यार खूब हेल्थ बेनिफीट आसा तेजो हांगा म्हाका दिसता आमी जी ब्रिदींग करता जो आमी श्वास घेता तो सुद्दां सामको आमचे एक थोडे आयुश्य वाडयतले शुगर आनी म्हाका दिसना हांगचे जे हेतून अशें काम करता तांकां खंय तरी कोवीड जावं आनी कसले दुयेंतां जाल्ले आसतले आनी आमी जाणून घेया हांगा बारीक पॅच दिसता आमकां हांगा गौरेश बाबा कडेन जाणून घेवया हांगा बारीक पॅच दिसता हांगा जो भाताचो पॅच आसा इल्लोसो कुडको आसा हांगा चड ना तो म्हणल्यार एक 5 मिटराचेर तो आसा फक्त आमी जाणून घेवया तो कित्याक लागून हो पॅच तेंच्यांनी असो दवरला तो बरें हो आतां तुमी पळयता हो भाताचें आतां सद्या ही हें केला जागो आतां आनी हें आतां आमकां कित्याक लागा म्हणल्यार चवथी आमकां नेवें जाय पडटा पळय तेन्ना हें आमकां तें खूब डिमांड आसता नेव्या लागून त्या खातीर आमी मागीर जातकीर कट करता आनी हायवेर मागीर तें कोण मागता तांकां दिता हेका भरपूर डिमांड आसता सोंपेपणी अशें मेळना हें आमी पयलू पासून हें हांगाच जातालें मागीर आतां बाकीचे लोक तयार करूंक लागले 70 वर्सांचो इतिहास आज्या पणज्या कडल्यान तो खूब कितें शिकोवन येयलो आसतलो म्हणटा आमी अभिमन्यू जसो पोटांच्यान शिकोवन येयल्ले तशेंच ते कितें तरी आसपाक शकता ते हितून आमी सामके कितके उलोवंक जातले हेजे कडेन तेणें आतां पळय कसो विचार केलो तो फुडलो विचार केला तेणें जे नवे आमी एक नवे भात आसता ते पयले आमी गणपतीक जो आतां रोखडीच आमची चतुर्थी येवपा आसा आनी आमच्या हिंदू धर्मान गणेश म्हणल्यार आमचो प्रथम दैवत म्हणटा आमी तेका अर्पीत करता म्हणून हे तेणें भात हांगा रोयल्ले आसा बारीकशे पॅचान भात रोयल्ले आसा तेका खूब डिमांड आसा लोक येवन मागोवन व्हरता आमकांय खबर आसा जेन्ना जे जाग्यार शेत ना जावं शहरांनी आतां 1.5 दिसांचे 5 दिसांचे गणपती पुजता थंय खंय तरी आमकां खूब डिफिकल्ट जाता हे नवे भात मेळपाक म्हणून हो एक बारीकसो पॅच तेंच्यांनी दवरलेलो आसा फुडें आं चप्पल घालता पावस चाव आणि शेकोटी हो एक वेगळोच अनुभव आणि आमी एक दीस शेतान फुडल्या आयताराक करपाचें आसा आमी म्हाका दिसता खंयचें काम करपाचें तें माडापय माशेलान करपाचें आसा मुद्दम तुमी जमा जावचे थंय आनी हेजो आनंद घेवचो सकाळी 9 म्हणल्यार आमी चालू करतले एक दीस शेतान इनिशिएटीव हांगाय केल्लो आसतलो तेंच्यान पयलीं हो आतां एक जलकुंड तयार केला हय ओके हो बाबा सगळी हाडल्या नाका तो भिजलो आसा न्हू तेका हो जलकुंड तयार केल्लो आसा तेंच्यांनी म्हणल्यार जेन्ना जिमान पावस कमी जातलो आनी उदक सोर्सीस कमी जाता उदकाक आनी ह्या तेंच्यांनी जलकुंड तयार केल्लो आसा जेणे करून फुडले गिमाक त्रास जावचे न्ही म्हणून हो जलकुंड तयार केल्लो आसा आनी नॅचरली जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार दोंगर म्हणल्यार आयज एक उदकाचो सोर्स आमकां दोंगर आसा सगळे झरे आमचे बांय भरताले मागीर सकयल सगळे सिपेज जाता ते उदक आमचो दोंगर आसता चिरो टायप आसता सगळो आनी दोंगर खंय तरी ते उदक सगळें स्टोर करून दवरता आपल्या गर्मान स्टोर करून दवरता आपल्या पोटान स्टोर करून दवरता आनी तें आमचे कडेन पावता आनी आयज कितें जाल्लें आसता एक्झॅक्टली ऑपोजीट जाल्लें आसा तेचेर हांवें ओदो जशें म्हणलें आयज आमचे आमदार म्हणटा आमी शेतकार आमी हें करून येयल्या पूण हें तेंकां आपले मातये कडल्यान ते खंय तरी पयस गेल्ले आसा आयज म्हणून आयज ते विसरलेले आसा खंय तरी ग्रीड तेंकां पयशांची ग्रीड तेंकां खंय तरी जी मातये कडल्यान पयस व्हरता आयज हे दोंगर आमचे जर सांबाळून दवरलेले सगळे जाल्यार आमकां आयज उदकाची खंयच कमी पडची नाशिल्ली आयज जेन्ना आमी डोर टू डोर करपाक भोंवताले तेन्ना आमी कितके कडेन पळयले सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी भोंवल्या प्रत्येक कडेन वेगवेगळे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची डोर टू डोर कॅम्पेन चालू आशिल्ली प्रियोचे आतां प्रियो आसा प्रियोचेच उलोवया सावयवेरें पालसरे ह्या गांवांनी उदकूच ना हे गांवांत उदकूच ना टँकराचेर डिपेंड रावचें पडटा टँकर येयल्यार येता व्हडलें राजकारण जालें जेन्ना आमी व्हिडियोजून काडलो थंय आमचे दिनेश बाबान व्हिडियो काडलो कशें तांकां उदका लागून 4 दीस रावचें पडटा वयर येवचें पडटा व्हडलें राजकारण जालें ढवळीकराचें आनी आमचे गोविंद गावडेचें व्हडलें राजकारण जालें ते खंय तरी दाखोवपाक सोदताले की हेणें उदक हाडूना तेणें उदक हाडूना हेका लागून उदक उरलां पूण जर आमी हें सगळें सांबाळून दवरलें आमचे जे स्तोत्र आसा ते सगळे
सांबाळून दवरलेले जाल्यार जाल्यार आमकां ही हे त्रास करपाक पडपा नाशिल्ले, आमकां हे त्रास पडचे नाशिल्ले. आयज आमकां नॅचरली उदक मेळटा आशिल्लें. हे सगळे तेंच्यांनी जे उदक येताले ते खंय तरी कट करून दवरला. व्हडले व्हडले बिल्डिंग्स जाल्या वयर ते खंय तरी प्रॉब्लेम करता आमकां, म्हणून आयज आमकां उदक मेळना. आणि हे जर तुमी जाणा जातले जाल्यार तुमी जाणटे कडेन आमचे बसचें पडटलें. आमचे पयलींचे जे जाणकार आसा तेंच्यांनी हे सगळे नॅचरली सांबाळून दवरले, तेंचे कडेन बसचें पडटलें आनी मागीरूच तुमकां कळटलें. आनी आमचो जो मॅनिफेस्टो जातलो, आमचो जो जाहीरनामो जातलो, आमचो विजन डॉक्युमेंट जो जातलो आमचो, तो असोच जाणटे आमचे आसा जावं गांवांत जे जाणकार आसा तेंचे कडेन वचोन जातलो. ऑलरेडी प्रोसेस आमी चालू केल्लो आसा, खुबश्यो पॉलिसी केल्ल्यो आसा आमी, त्यो आमच्यो अश्योच जाल्ल्यो आसा की आमचे जाणटे जे आमचे जाणकार आशिल्ले तेंच्यांनी सांगलेले आसा आमकां, तेंचे एक्सपिरियन्सान सांगलेले आसा. कित्याक जे जाग्यार प्रॉब्लेम आसा ते जाग्यार सोल्युशन आसा, जे जाग्यार प्रॉब्लेम आसा ते जाग्यार सोल्युशन आसा. सोल्युशन थंयच मेळटा, 100% थंयच मेळटा. थोडी जी मेळना ते थोडे एक्सपर्ट आसतले तेंचे कडेन आमी घेतले. पूण हो विजन डॉक्युमेंट जो तयार जातलो तो हांगच्यान जातलो. आतां कोण आमचे जे कॉपी करता तांकां करपाक कांय हरकत ना. हरशीं म्हणून तुमी कॉपीज करता आमचे, तेजेर कांय ते ना. फॉगिंग केले ते तुमी करता, मागीर आमी सॅनिटायज करताले ते तुमी करता. सगळे तुमी जे कॉपी करून तुमचे कडेन आयडिया अशी कांय ना ते तुमी करता. आतां एक कॉपी करपाची रिक्वेस्ट हांव तुमकां करता. जे शेतकार आसा आमचे, जे शेतकार भाव आसा तांकां तुमी कॉपी करा. आमचे जे ऑर्गेनीक फार्मींग आमी जे व्हरपाचो ते कॉपी करा. ज्यो बिल्डिंगेचेर जावं व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शन येता तेजेर आमी ओपोज करता, तेका तुमी कॉपी करा, जेणे करून आमचें सुंदर गोंय सुशोभीत उरतलें आनी आसा तशें उरतलें. आणि इतकें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. हे तुमी सिरियस घेतले, कालूय सिरियस घेवन तुमी मागीर जो फातर पडोवन मागीर तुमी ते निवळ केले तेवूय तुमी सिरियस घेतलेले. जे आमी एप्रिलान दाखयले तेन्ना तुमी सिरियस घेवना, कित्याक तेन्ना तुमकां कांयच पडलेलें नाशिल्लें. आयज पडले तेन्ना तुमकां दाखोवपा मेळ्ळें. कोण तरी हे करून थंय आमचेर आरोप केले की हे कांय खबर ना, ते कांय खबर ना. हेवूय तुमी सिरियस घेतले, जेणे करून आमचें गोंय सांबाळटलें. देव बरें करूं.